नितीन नागवेकर रेजिडेंट ऑफ फातोर्डा थंय कितें जाल्लें आसा हो इन्सिडंट जावपाक कारण थंय एकट्यान नाटकर्णी वायन्स म्हणून ते सोऱ्याचें दुकान घातलां आनी ते जेन्ना पळय सोऱ्याचें दुकान घातलां तेन्ना ते सगळे बॉटल्स बी फोडपाक लागले, घाण करपाक लागले, ते फाटल्यान उरपाक लागले. थंय फाटल्यान तळी आसा दामबाबाचे थंय आमी सगळे लोक मानतात. कुशीन एक कॉपेल आसा. इट इज विदीन 55 मिटर्स आनी विदीन 55 मिटर्स ताका परमिशन कशें दिलें तें म्हाका समजना. इट इज अ वर्शीप प्लेस जालें. एज पर द ITI वर्शीप प्लेसाक ताका परमिशन डिनाय केलें, पूण तेणें खंय वयर वचून खंयच्यान तरी परमिशन हाडलां. आय डोंट नो हाव. हय, हांव कशें तें खबर ना म्हाका. मागीर ताका हांवें वॉर्निंग दिली, 2-3दां वॉर्निंग दिली, तो आयकूना. मागीर तो म्हज्या आंगार आयलो एक दीस. आंगार येवन तेणें म्हजेर NC घातली की हांव ताका त्रास करता, बिझनस हॅम्पर करता, हें करता तें करता म्हणून. आनी मागीर कितें केलें, आमी लोकांक विचारलें. मागीर थोडे लोक आयले, थोडे आमचे कॅथलीक बाब लोक तेय लोक आयले. तेणी सांगलें कपेलाचें मुद्दे आसतना आमी पळयलां, आमी तेजेर म्हणपाक एक कंप्लेन दिवया सगळ्यांनी म्हणून. मागीर आमी 40 लोकांनी सायन मारून कंप्लेन दिली. कमिशनर एक्सायजान दिली. मागीर एक्सायजान ते कांयच यें मागीर कोणें सांगलें आमकां म्युन्सिपालिटीन दिना. आमी मागीर म्युन्सिपालिटीन कंप्लेन दिली. मागीर जेन्ना ती कंप्लेन दिली तेन्ना एक दीस तो दामोदर नाटकर्णी जो आसा तो मनीस, तो फाटल्यान म्हाका ते घरा कडेन गाळी घालपाक लागलो. गाळी घालतकीच हांव उगी रावलो. हांव ते गाळी घालून कित्याक ती देवाचो जागो, म्हाका ते गाळी बी मारपाक वचूना. मागीर परत म्हाका एक दीस बाजारान तेणी म्हाका थ्रेटनिंग केलें, थ्रेट केलें एक दीस. ते लोकांचे प्रुफूय मेळटलो. ते म्हाका तो म्हजे फाटल्यान आयलो, पूण ते अशें हें जावना आमचें. ते लोकांनी धांवयलें ताका. मागीर होड्डा जेन्ना हांव काल म्हजे बायलेक घेवन डॉक्टर सुर्लकारा फुड्यान गेल्लो, थंय तेणें म्हजेर थंय येवन म्हाका विचारता, तो म्हाका धमकी दिता गाडयेन असो रावन. तूं म्हाका गाळयो मारतलो आनी हें करतलो तें करतलो, तूं वयर खंय वतलो, कितें करतलो तें आपूण पळयता, तुका आपूण मारतलो, जितोच मारतलो, अशें तेणें म्हाका धमकी दिली. तेन्ना म्हजे कडेन फाटल्यान म्हजो चलो आशिल्लो. ते धमकी दिता तो आपूण म्हाका भिलो. तेणें म्हाका गड्ड धरून रावलो आनी तो म्हाका खूब थ्रेटन करतालो, गाळयो मारपाक लागिल्लो, तुका आपूण मारतलो, तुका आपूण वयर खंय वता, कितें करता तें आपूण पळयता म्हणून. अशें बी सगळें तो म्हाका म्हणटा. खूब तेणें कितें कितें म्हणलें म्हाका. मागीर ताका राग येवन गाळयो मार चड जालो. हांवें ताका गाळयो मारल्यो, तेणें पयलीं स्टार्ट केल्यो. तो म्हजे फुड्यान पयलीं आयलो म्हाका इन्स्टिगेट करपाक. मागीर हें सगळें तेणें म्हजेर मागीर ब्लोज मुट्यो मारल्यो. एक मूठ हांगा पडली, एक मूठ हांगा पडली. म्हजो चलो फाटल्यान आशिल्लो, तो भिलो, तो गाडयेन आशिल्लो. तेणें म्हाका तो गड्ड धरून रावपा नाका नाका म्हणून तो गड्ड धरून रावलो. म्हजी बायल भायर आशिल्ली, ताका हाडोवपाक गेली. ते बायलेक कुशीन दुखून उडयली. सगळे ताका व्हिडिओ फुटेज पुलिसा कडेन आसा, तांकां सगळें कळटलें कोण म्हजे फुड्यान पयलीं आयलो. हांव ताजे फुड्यान पयलीं वचूना. जेन्ना पळय खबर आसा केस चलता, तो म्हजे फुड्यान आयलो कित्याक. तूं कितें आसा लिगली वच, तूं म्हजी कंप्लेन दी. जशी तुमी म्हजी NC दिली लास्ट टायम, तशी तूं म्हजी कंप्लेन द्या. तूं हॉस्पिटलान आलो? हां, हॉस्पिटलान आलो तूं? हांव 3 दीस हॉस्पिटलान व्हरलो. 29 म्हाका तेणी मेडिकल रिपोर्ट काडलो. मागीर म्हज्यान जायना जाल्यार परत म्हाका एडमीट जावचो पडलो. तेन्ना ते सगळे 2 दीस हॉस्पिटलान उरले. काल डिस्चार्ज. तुमचें डिमांड कितें आतां? ताका अरेस्ट करपाक जाय. ही गुंडागिरी गोंयांत चड जाली. ही गुंडागिरी स्टॉप करपाक जें आतां गव्हर्मेंट चालू आसा तेणें तो कांयच एक्शन घेना. तेणें कितें तरी असले लोकांक एक्शन घेवन असले लोकांक तेणें भितर उडोवपाक जाय. मारपाची धमकी दिल्या न्हू, तो कितें करूंक शकता आनी पुलिसांनी ताका सोडून घातलो. अशें चलना. तुमी आज पुलीस स्टेशनार पुलिसान कितें सांगलां तुमकां? पुलिसान म्हणला तो ताका मेळना खंय, तो ताका घरान सोदपाक गेल्ले ते सोदपाक ताका, पूण ताका अजून तो एब्सकॉन्डिंग आसा, अजून तो मेळना. जेन्ना पळय तो क्रायम करता तेन्ना तो एब्सकॉन्डिंग आसतलोच न्ही. तो मारून वता तेन्ना तो एब्सकॉन्डिंग आसतलोच न्ही. तो जर खरो जर आशिल्लो जाल्यार येवन हांगा हजर जातलो आशिल्लो, सांगतलो आशिल्लो बाबा आमचें कितें जालें तें. तो भिला. तो नाच. दामोदर नाटकर्णी म्हणटा तो मनीस, तो नाच. ताका म्हजे गाडये कडेन म्हजे कडेन आर्ग्युमेंट कित्याक करपाक आशिल्लें. तुका जर कितें आर्ग्युमेंट करपाक जाय तूं म्हजे समथे कंप्लेन दी. जाल्यार तेणें डायरेक्ट येवन तेणें हांगा पुलिशेन सांगपाचें. तेणें असो हल्लो करपाचो. पुलीस येवन मेळपा जाय तेणें. हय, नाल्यार डायरेक्ट तेणें असो हल्लो करपाचो न्ही. तो आतां मोबायल ऑफ करून खंय तरी लिपून रावला. कित्याक ताका खबर आसा ताका म्हणून तो भिवन लिपून रावला. 3 दीस जावन गेल्ले आसा, तो अजून मेळना आनी अजून ते कांय तो खंय आसा कितें कोणाक हें खबर ना. आनी तेजो मोबायलूय स्विच ऑफ येता, तोय बी हें जायना. आतां आमचे इतले रिक्वेस्ट, थंयचे जी पळय घाण जाता, सोऱ्याचें दुकान आसा तें बंद जावपाक जाय. तर आमचे खंयच्याच रेजिडेंट्सांक तें नाका. लोकांक पुलिसान जर जाय जाल्यार तेंचें इन्फॉर्मेशन काडचें बाबा खरेंच कितें जाता आनी कितें ना तें. पुलीस म्हणटा न्हू ऑलरेडी तेणी एक्सायज आनी म्युन्सिपालिटी दिला म्हणटा तें बंद जावपाकूच जाय थंय. अशें वर्शीप प्लेसार अशें परमिशन नाका. जे जाग्यार घाण जाता, जे ते बाटली फोडटात, कपेला कडेन फोडटात, जी आमची तळी आसा, हे आमचे हिंदू सेंटिमेंट्स किंवा कॅथलिक सेंटिमेंट्स हर्ट करता. अशें आमकां ते एरिक जाल्लें नाका. कित्याक असले ते एरिक आमी सगळे शांतपणे रावताले, कसलीच कांयच बोवाळ नाशिल्लो. हें आयल्याक चड जालां. पूण तेजें तें होलसेल न्हू, होलसेल दुकान तो भायर दिता पिवपाक. एक्सायजाक लागून ते बार न्ही, ते थंय बसून पिवपाचें. होलसेल शॉप थंय त्या कोणाकूच पिवपाचें अलाउड ना थंय. आनी अशे जर लोक जेन्ना खंयचे खंयचे लोक थंय येता ते आमकांय सगळे रेजिडेंट्सांक थ्रेट आसा. इट इज अ बीग थ्रेट. कितेंय जावपाक शकता. 8 म्हयने जाले हाजे वयल्यान होच मनीस घरा जावं मोहन कामतालो रातचो बरो पिवन म्हजेर अटॅक करपाक लागलो. सेम मनीस कितें म्हणलें म्हणून बायले. तुम्ही कंप्लेन केली ना पुलिसी कंप्लेन करूं ना मडगांव हें केलें NC केलें. मडगांव गेलो धोरण हाडया म्हणून लागला. हांवें कितें आसूं होच मनीस हाजी प्रवृत्ती तशी गुंडाची.
गुंड तरी बरो गुंडा पासो पण कितेंय आसूं तेणे बायल आनी भुरगीं आसतना हल्लो करप न्हय. हे मनशाक कशें ह्या सुद्दां मनशान तुम्ही? तर बरो मनीस असो केन्नाच करना. भुरग्या समोर असो हल्लो केन्नाच करिना. भुरगो असो आड्डतालो जर तर तो भुरगो कुशीन बसून तेजेर तर बशिल्ले जाल्यार कोणाक विचारपाचें हांवें आशिल्लें. त्या मनशाक तो बुर्त मनीस दिसता, म्हाका काय खबर ना.